हे देव आत्म्या हे क्रिस्त आत्म्या हे मोग आत्म्या स्वर्गार तांतून देव हे देव आत्म्या हे क्रिस्त आत्म्या हे मोग आत्म्या स्वर्गार तांतून देव सुई पीडे सासाती तुझी भलायकी सुई दुखे सासाती तुझो संतोष सुई काळोख आसाती तुझो उस्वार आणि एकसुरपणाचा आमचो आधार हे देव आत्म्या हे क्रिस्त आत्म्या हे मोग आत्म्या स्वर्गार तांतून देव हे देव आत्म्या हे क्रिस्त आत्म्या हे मोग आत्म्या स्वर्गार तांतून देव बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोवे आसो. मोगोळ भाव भयणीनो, आयज तिसरो दीस सायबीच्या नोव्यानाचो. पण आयज आमी मरयेचे आंकवार मायेचें काळीज, पवित्र काळीज आमी मान दिता. खुर्सा जेजून आमकां बरी दिली आमची आवय कशी, तिचो बायपणाचो आलाशिरो आमकां ती फाब कोत्ता. देवाक आर्गां दिवन सायबीन ओडटली आमची माय, पूण तेच बरोबर हे मायचे भाशेन मागीर जिवंक नात. त्या पासत काल तिका येयन मिसाचे भेटेंत बांटो घेतना आमची पातकी ओळखून घेवन देवाचे भोगसणे आमी मागुया. हांव पातकी सरपदरदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां सावकार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वर देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सास्तच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या सौम्या काकूत को सौम्या सौम्या काकूत को क्रिस्त क्रिस्त काकूत को क्रिस्त क्रिस्त काकूत को सौम्या सौम्या काकूत को सौम्या सौम्या काकूत को. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा, भोवभाग्यवंत आंकवार मारयेची शेकाय आमकां फाबोक केल्यार देखून आमी संतोश्ता. हे मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सोर वायट विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणेच्या सुखाक आमकां पावय. ही आमी मागता आमचे सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणांक. आमेन. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वयले वाचप. सगळ्या राष्ट्रांमध्ये तांचें कुळ नांवाडगें जातलें आनी सगळ्या लोकां मदें तांची संसद सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलेली संसद अशें तांकां पळयात तितली मान्य करतली. हांव सर्वेस्परा सोवें
खुशालकायेन मुरगडटा आनी म्हजो ओत्मो म्हज्या देवा सवें संतोशान भरला. फुलाच्या जेल्यांत नेटलेल्या एका नवऱ्या परी आनी भांगारान शिंगारलेल्या एका हुकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयली. तारुणाचे आंगवस्त्रांनी आनी प्राणमाणिकपणाच्या शेळ्यान म्हाका गुटलायली. जशी जमीन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किर्लून वयर सरतात, तशेंच सर्वेस्पर राष्ट्राचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणी किर्लोन वयर सरशी करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगडता काळीज म्हजें म्हणात. सर्वेस्परा सवे मुरगडता काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सवें मुरगडता काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सवें बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगडता काळीज म्हजें. बळिश्टाचें दोनूय मोडलें, पूण अस्कतचें बोळ वाडलें. पोटभर जेवतलीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मरतलीं तीं आनीक वावराक वचनात. वान्स ती बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांची आवयक आतां बुजवण ना. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगडता काळीज म्हजें. सर्वेस्वर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोंडान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्वर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोस धरणीर शेवटयता आनी वयर उबारता. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगडता काळीज म्हजें. गरिबांक तो धुळींतलो उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा. खुबरां मदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगडता काळीज म्हजें. उबे रावात. नोमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर देव तुज्या सवें. सदैव घे तूं ओस्त्र्यामध्ये. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सवे आसो. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काचे परबेक जेरुसलेम येतालो. आनी जेजू 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचे भाशेन जेरुसलेम गेली. आनी परबेचे दीस सरले उपरांत परतून येतली तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना
भुरगो जेजू जेरुसलेमांत फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून गेली आनी सोयरे जायर आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी जेजूक सोडलो. आनी तो बेलो जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसलेम गेली. आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तो तांकां मेळ्ळो. ताचें आयकतले ते तांकां समेस्तांक ताच्या गिन्यान्याचे आनी ताच्या स्वभावाचें मोठें अजाप दिसलें. ताका थंय पळयोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खंयची हुस्की काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या. जेजून ताका म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत आमी आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. आनी ताचे बरोबर जेजू नाजरेताक गेलो आनी तांकां खावतो रावलो. ताची आवय हें सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरतली. आनी जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कृपेन देवा आनी मनशा मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणणी तुका क्रिस्ता. मोगल भाव भयणीनो, हें धाकटें वाचप उगडास करता आमकां मोग आमचे मायेचो आमचे सवे. जेन्ना आमी पयस बेताव, आमी पातकान पडटा, ही आमची माय आमकां सोदून वता. तिचो मायपणाचो मोग आमकां आसा. विस्वासान तिका ह्या नोवेनांत आमी उलो मारता. म्हजे भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वस्वरात मानताचो असलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मैमेक आमच्या आनी आख्खे पयस सभेच्या आदावाक सरस्पर मानून घेव. कोणबळे बापा, भाग्यवंत आंकवार मारये, देवाचे मातीचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजे दयाळ देस्त घाल आनी आमचे स्वर्गीचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानवशी कोर. हें आमी मागता तेच तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन बसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सौर पोदवेदरा आनी सासनांचे देवा, सौरकाळी आनी सौरताय आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावो आसलोले नित्यांकवरी मारयेचे ना आमी नमान कोत्तना एका थाळ्यान आमी तुका वाखणटाव, तुका वंडिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणांची बोडबी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तर महिमा वाखणटात आनी तांचे सांगती आमचेय ताळे मेळून आमी अनुदान तुजी स्तुती गायता. तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरोन सोसूंक बेचे आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो आनी तूं आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच तांणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो आनी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, की म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशे पासत तें बारोबतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर तसो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पडा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर, आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो मुंडो ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीबोन बापा, ऑस्वल्ड आमची गवंडी बापा,
आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो वसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कोर. तांकां आनी तुजे इश्टगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखार मोल पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची बाई सांगाती भागिवंत जुजे भागिवंत धर्मदुता आनी सोर्ब काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सुरवंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. म्हणजे आतां हे भेटेन फावोपरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या सटबंदरची आज्ञा मानून धरून ताणें शिकलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पथकां मोगोश आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून अजिबितान सबस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंड राजा क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोरपातली सुटोय आनी सोर्ब आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. सो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. पळे जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुजे म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू पवित्र संस्कारांत तूं सदां हजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकपेटलां. तुजे सरसिलो कोर्सरून केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. Moja gayanku kushal kainula su moje bidor jieta
दुखेलो म्हजो आत्मो विरून गेलो जीव म्हजो आयलो जेजू देवतारो आपूण म्हजो प्राण जालो आत्म्या म्हज्या गायन कर कुशलकायेन उल्हासो म्हजे भितर जियेता म्हजो देव जिवन जेजू प्रार्थया सर्वेस्परच्या आमच्या मोगाळ बापा भगवंत अंकवार मारये देवाचे मातीचे उगडासाक आमी तुका भेटुला त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिल्याय ह्या पोसणाचे गोठायेन आमची माये बरी तुजी खोशी पाडून स्वर्गात तुजी सासणाची सोडवण बगूंक आमी तयार जावं हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे असो. सोरपोतीचा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. माये मोजे मोगाळ कोरगे म्हाका तुजे भार समाई उगडास तुजो संतोष मोजे जिणेचो हांव न्हिदून धाकटूच दोळे कसले वेने तोच पडे न्हिदे तुय हुस्को म्हजो कसो कोचो मोग तुजो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमेन. ये पवित्र आत्म्या रोचणारा आनी कृपेची बांदारा बरी खालसा तुझी रोचना ये कोर आमकां तुजी तेंपला. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आणि संसाराचे रूपच तूं नवो करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच बगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. कार्तिकायेन आमची पातकां वळखून घेवन देवाचे बोगसडे आमी मागुया. म्हज्या देवा हांव तुका सत मानता. हांव तुजेर पातू येता. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या बोडान तूं सोर बरो देव देखून आनी आमी तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख धरता. म्हजी पातक्याची काकूट कर. आमेन. मागुया आमचे पाप सायबाच्या येवजोड्या पासत किरीत भाशेन ह्या दिसांनी ही कोरोना व्हायरसची पिडा पयस जावच्याक आनी तेच बरोबर आमी ह्या भुमीची संवसाराची सांबाळ करच्याक. मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवूं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. निमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जे थंय आसा
स्त्रियांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवंते मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आदी आता आणि सदां सदां काळ आमेन. आमेन. आमचे मायेक आतां आमी उलो मात्ता. तुजे आश्रय खाल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा करिनाकाय आमच्या मागणेची आमच्या गरजांनी, पण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवोट आदाराचे माये तुजे नांवूच घेतल्यार आमची काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हजे काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी मोगाळ माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भगांतलो बेगीन उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलवण्यांक खोट्या इश्टांक पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुंभसराचो आनी कुंभन्याचो साक्रमंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कोश्टां उपराद्या मदें सोंसणिकायेन देवाची कुशेर राजी जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस फाटिना रावना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आनी मोर लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें तुजो निमाणो संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जोटण कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग सासवड आदाराची बाये. क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोडपोत वेदरा आनी काकुत्सरा देबा जाणें मनशे कुडाक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थाव. तिचे मागणे वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. आमेन. विस्वासान देवाक आमी आर्गां दिवया जी देणी देवान आमकां फावो केल्यांत. तेच बरोबर उगडास करूंक जी आमच्यो गरजो आसात सायबणीच्या मजतीन देवान आमकां ती फावो करच्याक. विस्वासान नव्याच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सासवट आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुतीचे माये चुरचूर कर मुजें. हांव आयकता सगळ्यांक तुका आचारिल्ली आश्रय आनी बरवशा पातक्यांच्या. जावं तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच पेटयता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवा दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळतीन हो विश्वास तुजे थंय. खात्री जशें हांव सतपंतां म्हज्या सासणाच्या सालासावची खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण पियेतां पातकाच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो.
हो तर उरता उपकार सो मागता तुजे थंय आनी हांव परतून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक हेमकोण्याच्या चुपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराची माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जिताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जिताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जिताय आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दी ओदुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असो काळजांच्या माग पडचे पासून रातीन देवाच्या मुनेरांची विनंती कर सगल्या देवाक भेटलेल्या स्त्रियां पासत फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो शासनाचो आलाशिरो तुका केले आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गरजांत आनी दुखींक दिणी प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली ही माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सोदूंक घाल फोड तुजो सोडवणेचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. Kalmai magmoj pasan sorgane to Jesus pois pon korta modkor wodyan jinin korkos dorian o akvar mai usro nartam poisola moi meja सांबाळ बुजोय तो बाळाया गोडव्या मोगान तुझ्या मोगळ माय माग मोज पासन जतनाय थांबोय नाका सोर्गीन सासणांक तुज मोग आनी अनाथ फावसो भाव भयणीनो आयज जावन आसा आमचें तिसरें नोवेन विशय जावन आसा रिन्युवल ऑफ द स्पिरीट आमच्या जिवितान पवित्र आत्मो भितर रिकपाक जाय भितर हाडपाक जाय जुआंवच्या शुभ वर्तमानान अध्याय 3 निकोडिमस जेजूक विचारता स्वर्गीचे राज म्हाका ग्रहण करपाक जाय जाल्यार म्हाका मेळपाक जाय जाल्यार कितें करचें आनी ताका जेजू सांगता उदकान आनी ओतम्यान नवें जिवीत घेवपाक जाय. ते निकोडिमस सोजमो ना. भाव भयणीनो हो ओतमो आमकां मेळ्ळा. केन्ना मेळ्ळा हो ओतमो? हो ओतमो आमकां मेळ्ळा जेन्ना आमी आमच्या आवय बापूयन आमकां बावतिस्मा दिला त्या दिसा आमकां पवित्र आत्म्याच्या तेलान आमची कूड माकल्या. साक्रामेंट कॉन्फर्मेशनाचे जेन्ना बिशप आमच्या इगोर्जेन आयिल्लो ताणें आमकां पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमकां कन्फर्म केला. भाव भयणीनो हो आत्मो जेजूचो आमकां मेळ्ळा. पूण कितें जालां
आमचे जिवीतभर आमी धांवता पळयता हे कोत्ता ते कोत्ता ते कोत्ता हो पवित्र आत्मो आमी साणयलो. कशें साणयलें आमी? एक धाकटीशी गोडणी सांगता तुमकां. एकलो गुरुजी आहलो आनी गुरुजीचो एकलो शिष्य आहलो. त्या शिष्याक ताणें 5 वर्सां ताणें ताका शिकयलें आनी ताका म्हणलो, बाबा तुका 5 वर्सां तुका शिकयलो, तुका हांव गांवांत दवरता, तूं त्या गांवांत राव, तुका एक खोमटी बांदून दिता, धाकटेलें एक शेत दिता तुका, आनी तूं थिंगा राव, हांव तूं 3 वर्सांनी परतून येता आनी तूं कसो बरो आहाय की नाय तें खुशालकायेन तुका पळोवपाक येता हांव. बरें म्हणालो गुरुजी, कितें करचें आपणें? ताका गुरुजीन सांगलें, पळय 2 पारां जोतयेचे घेनाका, एकूच पार, 2 टी शर्ट घे, सुबेज घेनाका, आनी एक धोती घेतल्यार पुरो, आनी तुका तुका आपणाचें कितें जाय ते दुसरे वस्तू तूं घे. आनी दुसरें म्हणल्यार तूं मागण्याचो मनीस जा. सकाळीं उठ, मागणें कर, देनपारां आयदोण घे, गांवांत वच, गांव हा कुशीक, गांवांत वच, ते बाबडे तुका देवाचो मनीस म्हणल्यार तुका जेवण कितें दितलें. मागीर परतून ये, तुका जाय जाल्यार हो घे, विसव घे, मातसो रेस्ट घे, मागीर सांजे परतून मागणें कर, मागणें कोत्तोच मागीर परतून गांवांत वच, आयदोण घे, लोक तुका रातीक जेवपाक कित्याक दितलो. तशें करून दीस सांबाळ. बरें म्हणालो गुरुजी, कोत्ता. तो पयलो 1-2 म्हयनो बरो वचाचो बायसल्लो, तो कोत्तालो, म्हण गुरुजीन सांगला तशें कोत्तालो, सगळें कोत्तालो. एक दीस ताणें आपणाची धोती धुली आनी ताणें सुकोवपाक घातली. थिंगा ते हुंदरान बाबड्यान ताच्या धोतीक 3 आनी बुराक केले. अरे कितें कोत्तलो म्हूण तो गांवांत गेलो, लोकांक सांगलें, पळय म्हज्या धोतीक बुराक केला हुंदरांनी, मातशें एक नवी धोती मेळ्ळ्यार पळय, हांव गरीब मनीस. मागीर लोकांक म्हणलें, बरें तुका दिता म्हूण ताका नवी धोती दिली. आनी 15 दीस जातोच परतून ताणें धोती धुतली आनी ताणें ते सुकोवपाक घातले. ते हुंदरान आतां 10 बुराक केले. परतून गांवांत गेलो, लोक म्हणालो, पळय बोगोर हुंदीर तो तुज्या धोतयेक बुराक कोत्ता, जाल्यार तूं बोगोर आमची कशी येताय, जेवणूय दिवपाक जाय, नवी धोतीय दिवपाक जाय. अरे बाबा म्हणालो, हुंदराची प्रॉब्लम आहा मरे, माजोर दवर रे बाबा, माजोर दवर. मागीर ताका कोणें माजोर हाडून दिलें. माजोर दोत्तोस मागीर आतां प्रॉब्लेम जालो, माजराक दूद दिवपाक जाय. मागीर तो 2 आयदोण घेवन भोंवंक लागलो, एक आपल्या जेवणाचें आनी आपल्याच्या माजराक ताका दूद. लोकांक दूद दिलें आनी म्हणालें, पळय आतां 15 दीस जाले, जेवणूय दिवपाक जाय, दूदय माजराक दिवपाक जाय. माजराक दूद जाय मरे बाबा, गाय दवर रे मातशें, गाय दवर. ताका कोणें गाय दिली. आतां गाय दोत्तोस मागीर गायक जेवण दिवपाक जाय. आतां तो कितें करून आहलो, आपणाची आयदोण आनी एक थेली घेवन भोंवंक लागलो. लोकांक सांगता म्हाका कितें ग्रास बा दी म्हूण, ते म्हजे गायक दिवपाक. लोक म्हणालो, पळय रे जेवणूय दिवपाक जाय, तुज्या गायक जेवण दिवपाक ते आमचे कडेन जायना. ते गुरुजीन मरे तुका शेत केला, दवरला थिंगा. तूं मरे सकाळीं उठ रे, 2-3 उठ आनी तूं खोण वेरदूर घाल आनी मागीर वच बाजारान वीक, बडे पयशे मेवटले. आड गाय कितें घाल, गाय मागीर दूद दितेली, दूद मागीर माजराक दी, माजर मागीर ते हुंदराक भायर मारतले. करून भाव भयणीनो सकाळीं उठोंक लागलो, 3 उठ्ठा, कोत्ता, हे कोत्ता, शेत कोत्ता, वेरदूर जायत्यो जाल्यो, मागीर आनी कितें घातल्यो, विकता येता. सदां तो म्हापशाचो बाजारान भोंवन येता. मागणी करपाक तो विसरलो. गुरुजी आयलो तो सोदता आतां. तो म्हणालो, धोती घालून म्हजो एकलो वांगडी, म्हजो डिसायपल आहा. लोक म्हणालो, आतां धोती घालून कोण भोंवना, सगळे जीन्स पॅन्ट घालतात आनी धोती आनी खंयची. आनी ताका तो डिसायपलाक खबर मेळ्ळी की गुरुजी येयला, तापोन हा. धांवलो आनी गुरुजीचे पांय धरले आनी म्हणालो, गुरुजी म्हाका तापय नाका, म्हजी चूक न्हय, ते सगळे हुंदराची. भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो आमी घेतला, आमी वो साणयलो. कित्याक साणयलो? कित्याक वो आत्मो जेजूचो आमच्या भितर रिगोंक ना. पवित्र आत्मो भाव भयणीनो आमकां एक एनर्जी ड्रिंक. आमचे कडेन नवी मोबायल आहा पूण बॅटरी ना चार्ज. कितें गरज, कितें ते मोबायल घेवन आनी भोंवपाक जाता? बरी कार आहात, पेट्रोल ना, डिझल ना, पेट्रोल पंप बंद आहा, ते आनी कार घेवन भायर सरपाक जाता? आमची कूड जावन आसा भाव भयणीनो, पवित्र आत्म्यान भरपाची गरज. जेन्ना पवित्र आत्मो भितर रिगता, आमची नवसोडणी जाता, आमी आत्म्यान भरोन येता, भाव भयणीनो,
तेन्नाच आमी फुडें वचपाक जाता. एक पाद्री भाव म्हाका एक फावटी कोपेलान आपयलो आनी म्हाका म्हणालो, फादर तूं ते जाग्यान पळय काम कोत्ताय, हे जाग्यान तुका तर बरो फळ मेळपाक जाय, खुशालकाय मेळपाक जाय, तर तुजी एक देवस्पण आसपाक जाय पवित्र आत्म्याची. हे पवित्र आत्म्या, हे म्हज्या कुडीन नितळ कोर, नोसोणी कोर आनी म्हाका पवित्र कोर. भाव भयणीनो, हो आत्मो जेजूचो आमचे भितर येवन आमी हो पवित्र आत्म्यान भरोन आमी एक काम करपाक, फुडें सरपाक आमी हो पवित्र आत्मो मागया. जेन्ना पर्यंत आमचे पवित्र आमच्या भितर ना भाव भयणीनो, आमच्यान कांय फुडें कांयच करपाक जायना. हे पवित्र आत्म्याक आमच्या कुडीन मागुया. विश्वासान आमचे मायेक आमी ओलो मारुया. बो कोण वडे आंकवार मरये, उगडास दोर की की कोण तुजो आसरो घेवंक धांवलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजूत सोजूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो हाल आशिल्लो नासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या परवशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवून येता. ही अवकारीची अवकारी माय म्हजी, तुज्या सरशेन हांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाचे पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपर्वा करूं नाका, पूण तुज्या दया करून तें आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आतां आमी जेजूक पवित्र साक्रामेंतांत आल्तारीचेर दवरता. तूं आमचो धोनी, आमचो सोडवणदार. विस्वासान ताका उलो मारता आनी ताचो आदार आशिर्वाद आमी घेता. विश्वासान जेजूक आमी ओलो मारुया. काकूत सरास तुवें जेजू उगोनीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान ओजेपांच्या आल्तरा वेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार संभोपर्यान तुजे दुयाळ दोळेपणान आमची मोतयां घेणे वयर तुजी सत्या चलय. तुजे बोल्या मोगान आमकां शेगुणेची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिस्तांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुज्या थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवो देवस्थानांत सरकार बगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सगळ्या आमच्या पिडेवंतांचे पासत आतां आमी मागता. आमचो आदार सुम्याच्या नवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार वचला. सुमे आमचे मागणे आयकून घे आनी म्हज्या रुतान तुजी शिंपाव सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुज्या आत्म्या थाय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुम्या देवा, ह्या तुज्या भुरग्यांक फाबो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनदवत आदारान भाग्यवंत सदांच आंकवर मौर्येच्या निबारूंक ह्या काळाच्या कोंदींतली आनी बगूंक पावूंक सासण दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदें आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे भशेन तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक, तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक, तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे ह्या मागण्या वरवीं सोय पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे
तुमची बोध देवू आणि सदांकाळ तुगू. आमेन. Marie पवित्रार्था दोगोडव्यांच्या दोळ्यांनी पळे शाश्वत आदाराची माये सरपट तुझ्या पाया लागी तुझे वेंगेन बाळोक तुझो आराम तुझ्या सुख दुखाचो केदो संतोष खोल दुख तुझे माये तुकाच देत हांवें. येद्या व्हडत्या साक्रामेंतान सुरपोट नमस्कार करया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रिती आदार्या अस्कोत विस्व्याक आदार दिवच्या बावडतान सोत मानुया जशे बापाक तशे पुताक ओनोन आनी स्तुती जावं नो मान वर नो पदवी प्राता फागो गाजो दी दिवना दोगाय तान उपजोन येतोल्या एक सारकी वाकाणी जावं. आमेन. प्रार्थया. देवा, ह्या वचपाच्या साक्रामेंतान तुझ्या कुस्नाचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर. ह्या पदवी आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणेचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासनाच्या सासनांक. सदोय जावं देव, सदोय जावं ताचें पवित्र नांव, सदोय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावं जेजूचें नांव, सदोय जावं ताचें भोव पवित्र काळीज, सदोय जावं ताचें भोव आमोडीक रोगोत, सदोय जावं जेजू अवतार वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत, सदोय जावं पवित्र आत्मा बुजवणदार, सदोय जावं देवाची वोडमाय भोव भाग्यवंत मरी, सदैव जावं तिचे पवित्र आनी निश्कलंक गोड संभोव, सदैव जावं तिचे अनोदवंत कुडी आत्म्या सयत सरगार व्हरप, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवर आनी माय, सदैव जावं भाग्यवंत जुझे तिचो भोव निर्मळ पोती, सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां ताई. माय बोमोगळ माय सुंदरी आदार मागता वादार दी कोता भीड विचित्राक वारी पाव माय पाव प्रतावामी माये पाव तू पाव आमकां माये पाव तू पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी
माये पाव प्रतावामी माये पाव दुखी गोदीनी पिडेस्ता गोळगोळ्यांनी फाल्यां दिसतांचेर उजवाड भलायकेन संतोष पोतो माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोर्वोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी यादनिका पावाद्री बोयना पाप सायबाग राजोडगिया आमी तांचे पोरकूण गायतल्या सांगाती सुख दी स्वर्गार माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोर्वोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी माये पाव आंगार नाचलोल्या आमची काळजां आवडलेल्या तांकां तुज्या गे मायासऱ्या राख सांबाळ बरबितोल्या माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोर्वोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी